भूमंगळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राय आनी धनिया तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडीक तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडीक चलोवन आसा ह्या पस्ता तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका आराधना करूंक तुका महिमा दिवंक तुजे उतार आयकून करपा जोडूंक अवकाश आमकां कर दिलाय ह्या पस्ता तुका अर्गां दिता येदोळच तुज्या सेवका मुखांतर सकाळीं तावन तो आमचे लागीं उलोवनूच आसाय वैसम्या लोकांचो भावार्थ तुजेर आसलो देखून शिसा मुखांतर अजापान जाली आनी तो संपूर्ण भावार्थ सोम्या आमी तुजेर दवरितना आमच्याय जिणेंत अजापान घडटली म्हण तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलयलाय ह्या उतरां पासून तुका अर्घ आनी होगळाप दिताना परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्लें आमकां तुज्या अधीन दिताना न्ही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खालत्यापणान ती आमी मानून घेवन तुका मानवाल्ली जिणी जिवंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोवमोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं तावन देवाचे उतर आयकोन आसात वैमू कशीं आसात शांतींत आसात गी काल ब्रदर विक्रमान सांगल्लें हांगा लोक आयल्यार भायल्यान शांतींत आसता खंय पूण भितरल्यान बिजूड खंय मोना बिजूड तशीं आसात गी प्रेज द लॉर्ड भियान बसल्यात की धैर्यान आसात भियान आसात की धैर्यान आसात कोण आमचे भें काडटा कोण आमकां धैर्य दिता आतां गेल्या त्या शनिवारा तुमी देवाचे उतर आयकोन हांगा तावन गेल्ल्यात वैमू सगळो हप्तो देवाक मानवोवची जिणी जियेल्यार जाल्यार आज तुमी भिवंक आसा गी धैर्यान तकले उखलून येवेत वैमू पूण गेल्या त्या हप्त्यांत देवाक मानवानातली जिणी जिवन हांगा आयल्यात जाल्यार भिवंक आसा गी ना खंडीत भिवंक आसा तकली पोंदा घालून भिवंक आसा भिवंक मात्र न्हय तर तरूंक आसा देवा मुखार कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यान उडोवली फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलें खंयसर पाताक आसा थंयसर जिवीत ना आनी खंयसर पवित्र आत्मो आसा थंयसर पाताक ना आनी आमच्या विशयांत आमी जाणाव इस्रायल परजेक सरस्परा देवान गुलामपणांतले मात्र सोडयल्ले वैमू आमकां पत्कांतले सोडयलां मात्र न्हय ताजें रगत दिवन आमकां ताणें मोलाक घेतलां मात्र न्हय ताज्या उज्यान तुका आनी म्हाका ताणें कितें केलां नितळ केलां मोगाळ भावा भयण्यानो देखून नितळ जिणी पवित्र जिणी जिवंक तुका आनी म्हाका ताणें आपोवणें दिलां गी दिवना खालत्यांक आपोवणें दिलां गी दिवना जेजू क्रिस्ताच्या कालारी थोडे मनीस आसले आपुणूच बुद्धवंत आपुणूच नितीवंत आनी आपुणूच ग्रेस्त म्हणल्या मनशांनी हातांत फातर विंचरले ताका मारूंक पूण आपुणूच अस्कत आनी पातकी म्हूण चिंतल्ल्यान थंय तो गेलो कित्याक तांचें पाताक काडन तांचे थंय तो जिवंक आशेतलो सो मी कोणा थंय जिवंक आशेता पातक्या थंय ते पाताक काडन तो तांचे थंय जिवंक आशेता तांचे थंय सोमी राज करूंक आशेता मोगाळ भावा भयण्यानो आनी तें भाग तुका आनी म्हाका आज फावो जाला गी जावना खंडीत फावो जाला आज देवाचे उतर आमी आयकलें वैमू जेजू क्रिस्त जिवन आसतना संवसारांत 3.5 वर्सां त्या शिश्यांक ताणें कितें सांगूंक आसलें पुरा सांगिल्लें शिकोवंक आसलें पुरा शिकयल्लें वैमू तांकां धैर्यादीक केल्लें वैमू आनी ताणें कितें सांगिल्लें वसा आनी संवसाराचेर राज करा म्हणून हे राज करच्या बदलाक भियोन बसल्यात तुका आनी म्हाका देवान ह्या संवसारांत धाडलां कित्याक भियोन जिवंक न्हय तुका आनी म्हाका राज करूंक ताणें धाडलां पूण हे शिश्य पळय भियान भितर बसल्यात जाल्यार भियेल्यात म्हण जेजू त्या भियांत सोण सोडटा की तांकां इतले 3.5 वर्सां तुमकां शिकयलां सांगलां जाल्यार भिवकुऱ्या न्हू तशेंच बसल्यात तेंचो बसा बियान म्हण सोडून गेलो की ना एक पटी जिवाचो स्वास तांचेर सोडिल्लो जीव दिल्लो परत्यान तो स्वास तांचेर सोडता आनी तांकां आतां तो धैर्याचो आत्मो दिता कितें दिता धैर्यादीक आत्मो दिता तो धैर्यादीक आत्मो आसल्यार मात्र आमी सोम्याची सेवा करूंक जाता सोम्याक मानवूंक जाता आनी सोम्याच्या सेवेंत ह्या मोगांत आमी रावूंक जाता नाजाल्यार जाता की ना नाजाल्यार आमचें जिवीत कशें जाता की म्हणल्यार ते हिंदींत बरें म्हणटात गिरगिट रंग बदलता है कार गेर बदलता है लेकिन इंसान अपना मन बदलता है म्हणून देवाचो आत्मा आमकां चलयन जाल्यार आमी कितें करता गिरगिटे बरी रंग बदलिता कारा बरी गेर बदलिता पूण कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा पळय तो कितें करता मन बदलिता मोगाळ भावा भयण्यानो ताचें मन बदलता फाटल्या शिकवण्यात बाबा रिक्सानांनी सांगला तुमी आयकलां
ताणें म्हणलां मनीस जल्मातना खंयचोय मनीस श्रेश्ठ या महान जायना, या मनीस मरतना खंयचो मनीस श्रेश्ठ या महान जायना, पूण मनीस जियेवन आसतना तो श्रेश्ठ जावंक शकता, महानय जावंक शकता. केदाळार देवाच्या आत्म्यान भरोवन देवाक मानवांची जिणी जियेतना मात्र तो महान जाता, तो श्रेश्ठ जाता देवा मुखार. मनशा मुखार कितेंय जावं दी. आमी तशें जावच्या बदलाक बियान उडोली पाद्र्याबान सांगलें शिसांकी कोणाचें बें, जुदेवांचें बें, जुदेवांक कोणाचें बें, पारिजेवांचें बें, लोकांक कोणाचें बें, बावडत्याचें बें, तुमकां कोणाचें बें, बायलेचें बें, ह्या गोवाचें बें. आमी सकाळीं उठून बा सगळो दीस पाड जालो, आज खंयचें काम जावना अशें कित्याक जाल्यार आज कोणाचें मुस्कार पळयल्लें गी, कोणाचें पळयलाय. सकाळीं उठून तुजेंच तुवें आरशांत पळयलाय आनी कोणाचें पळोवना आमी. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, धैर्यादी कोत्मो तुका नेमका चलयतना आमी भिवची गरज आसा गी. हिंदींत बरें सांगतात, जिंदगी आप लोगों को मिला है, चाहे तो गुनगुना कर जियो या भुन कर जियो. म्हणून समजता आमी हिंदी. गुनगुना कर भी जी सकते हैं, भुना कर भी जी सकते हैं. ये जिंदगी को रो रो कर नरक भी बना सकते हैं या हंस कर इसको स्वर्ग भी बना सकते हैं. म्हणून आपके हाथ में. रोडोन या जिणयेक तुमी येमकोंडी करियेत या हसोन ही जिणी तुमी सर्गी उडोली पाद्र्याबान सांगलें सर्ग मेल्या उपरांत न्हय, शांती समाधान संतोष मोगाळ भावा भयणीनो सोम्यांत आपणायतना ही सबाई सर्ग, ही जमती सर्ग, तुजें घर सर्ग, तुजी जिणी सर्ग, तुजो बेस ही सर्ग. वय की न्हय? वय. बरें तुमी आयकलें, जेजूक पळयल्ल्या 10 जाणांक संतोष आनी जेजूक पळयनातल्या एकल्याक दुबाव, ताका खंत, ताका रडणें, ताका विळाप. मोरी मगदलेन पळया, ती सगळी रात सिमित्र्यांत काडटा जेजूक पळोवन. ती सिमित्र्यांत आसा, तिका एकल्या स्त्रीक बें आसा गी, तिका भिरांत आसा गी. पूण हे 10 जाण भिवखोरे पळया खंय बसल्यात वचून, लिपान बसल्यात. सम्यांक पळोवंक ना, सम्यांक मेळोवंक ना, देखून तो संतोष ना, तें धैर्य ना. पूण सम्यांक पळयतच कशें भरलें तें. आमकांय तशेंच सोमी मेळटाना, सोम्यांची वळख जाताना तोच सडवून धाड म्हण तुका खात्री जाताना तो संतोष तुज्या आनी म्हज्या काळजांत भरता. ना जाल्यार बरना. संवसारांत संतोष आसा गी सांगा? आसा गी? ह्या पुनर्वरांत संतोष आसा गी? हांगा वळख घालनाक आसा देवाक वय मू. दुसरोय लोक आसा न्ही गी. आतां संवसार आसा, संवसारांत शांती आसा गी, संतोष आसा गी. हांव गेल्या त्या हप्त्यांत हांगा वस्तिरेतेंत आसलें. आमी 10 दिसतान उडोली पाद्र्याबान उल्लेख केलो. 10 दिसतान आमी हांगाच आसा. संवसारांत कितें जालें म्हण म्हाका खबर मेळ्ळी मागीर. काश्मीरांत वय मू, ते पहलगांवांत आतंकवाद्यांनी शूट केलें. 30 जाण स्पॉटर मेले. आनी जायतो लोक सिरियस आसा, मोर्च्या रिस्केर आसा. मात्र न्ही त्या लोकां वरवीं आनी कितलो लोक आतां मुखार मरतलो त्या कारणा वरवीं. हें पुरो संवसारांत जावन आसा वय मू. शांती आसा की संवसारांत? त्या काश्मीरांतल्या पहलगांवाक दुसरा जन्नत म्हणटात. म्हणल्यार दुनिया का जन्नत म्हणटात. आता ते जन्नत की क्योंकि जन्नत नहीं है, क्योंकि जन्नत में मैयत नहीं होती म्हणटात. जन्नत में मैयत कभी नहीं होता है. आमी संगीत कोडयाळ जन्नत आनी केरळा सर्ग, सिमला सर्ग ना. खंय सोम्यांक वळखलाय तो सर्गच तुका. तूं हांगा सोम्यांक वळखलें जाल्यार ह्योच तुका सर्ग. उडोली पाद्र्याबान सांगलें पुनर्जल्म, पुनरुत्थान. आपल्या मामान कशें धरला पळया. मामा बरी घट्ट धरा. पुनर्जल्म, पुनर्स्थान, हे धरीचे हे शब्द, हे जिविताचे शब्द मोगळ बाबा भयण्यानो. देखून तुमी थोडी जाणां आतां न्ही वस्तिरेतेर आतां कितें आसा मेयांत ग्रोथ रेतीर आसा म्हण थोडी राखून रावल्यान जावंक पळया. ग्रोथ रेतीर वचून म्हजें ग्रोथ जायची म्हणून देवाचो शब्द फाल्यां परवाने आज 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 म्हणचो दीस तुका मेळ्ळा जाल्यार तो उपयोग कर, तो अनुभव कर. देवाचें रास तुका फाल्यां न्ही परवाने आजच तुका राखून आसा. ह्या घडये तुका स्विकार कर. बाबा रिक्षानान गेले तशें कोणें सांगिल्लें न्ही की भावार्थान सत मानताय तुका आजच न्ही फाल्यां परवां. हीच घडी तुका कितें आशा येताय पळय तें सत मानताय ह्या घडये तुका सोमी दिवंक तयार आसा. फाल्यां यो परवां यो. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, संवसारांत शांती ना, संवसारांत संतोष. आतां आमच्या क्रिस्तांव लोकांचे तुमी जाणात 40 दिसांचो उपास काबार जालो वय मू, वय की न्ही. रेत्योऱ्यो काबार जाली, शर्मावां काबार जालें, दान धर्म काबार जालें, पिडेस्तांची भेट काबार जालें. आतां कितें अदे रागा
अदे हाडू पयलो उपास आतां परत्यान बिंदास येवचे वर्स येता पर्यंत आमी तशें गी आमी बागी मोगाळ बाबा भयण्यानो त्या संवसारांतल्या संतोशांत आमी भागीदार ना हो संतोश आसा पळय हांगा आपणायल्लो ओडोली पाद्र्याबान सांगलें हो क्षणीक न्ही हें समाधान हो संतोश हें जिवीत क्षणीक न्ही एक दिसांचें न्ही हें सस्तांचें जिवीत म्हटलें पाद्र्याबान खंयचें जिवीत हें खाली 10 दिसांचें न्ही हें सस्तांचें जिवीत हांगा आपणोचो संतोश तुमचो तो सदांचो सस्तांचो कायम म्हणटा परमनंट म्हणटा आमी एकलो डॉक्टरा लागीं गेलो खंय डॉक्टर लागीं वचून डॉक्टर लागीं ताणें सांगलें की डॉक्टर एकदम डिप्रेशन खंत बेजार आहे म्हाका कितें म्हणून वखद दिया म्हणून डॉक्टरान ताका बरें वखद दिलें टॅबलेट दिलें सिराप दिलो पुरा दिवन ताणें म्हणलें खंय अळे फाटल्या दिसांनी हांव इल्लेशें डिप्रेशनार गेल्लो डॉक्टर जावन खुद्द डॉक्टर जाल्यार इल्लो डिप्रेशनांत आसलो पूण आमच्या गांवांत एक सर्कास आयला जम्बो सर्कास म्हणून तूं एक काम कर त्या सर्कासाक वच तातूंत एक बरो जोकार आसा अशी कॉमेडी करता की तुका हांसून हांसून तुजें मायंड कितें जाता फ्रेश जाता म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय त्या जम्बो सर्कासांतलो जोकार कोण डिप्रेशनांत कोण आसा जोकार खुद्द डिप्रेशनांत आसा देखून मोगाळ बाबा म्हणून हांव खुद्द डिप्रेशनांत आसून हांव खुद्द खंतीत आसून तुमकां हांवें उल्हास भरीत करूंक जायना म्हणचें हांवें त्या सोम्याक हांव मेळ्ळांगी त्या सोम्याक हांवें आपडिलांगी त्या सोम्याक हांवें भोगलांगी त्या सोम्याक हांव आयकलांगी तो म्हणजे तें एक जाला गी त्या जाल्यार मात्र हांवें तुमच्या लेगीत उलोवंक जाता आजी पाद्र्याबान सांगलें न्ही की शिसा विशांत ताणें आपडिला ताणें आयकला ताणें भोगला अनुभव केला सगळें केल्या उपरांत ताणें दिली साक्ष तुवें आनी हांवें कितें करूंक आसा ती स्विकार करूंक आसा आमी आयकला मात्र आमी आयकला मात्र तांच्या बरी अनुभव ना आपडूंक ना भोगूंक ना तांच्या बरी आमकां प्रत्यक्ष जावंक ना म्हणलें पाद्र्याबान पूण आमी भागी वैगिनी जाल्यार देखून मोगाळ भाव भयण्यानो ह्या संवसारांत येताना परिस्थिती इल्ली हालतेली कश्ट येतले शिसांक इल्ल्या बरी भियाचो संदर्भ आमकां येतलो घेवचो ना येतलो ह्या संवसारांत येता आमी कितले भावार्थी म्हणल्यार मागण्याचे म्हणल्यार रेतेरीचे म्हणल्यार देवाचे म्हणल्यार ह्या संवसारांतली परिस्थिती देवी येवची हाडूंक जायना देवी हाडिना येवंक सोडटा ती शिसांक येवंक सोडलें की सोडूं ना सोडलां परिस्थिती सोडला येवंक एक पाटी आमी ह्या भियांत वचोंक पुरो ह्या डिप्रेशनांत वचोंक पुरो ह्या कश्टांत वचोंक पुरो ह्या दुबळिकांत आमी वचोंक पुरो ह्या दुस्मान आमचेर धाड घालूंक पुरो पूण आमकां एक वाट आसा गी ना कोण ती वाट आजी पाद्र्याबान सांगलें सगळो लोकाचो भावार्थ कोणाचेर आसलो एकल्याचेर सोम्यांचेर आसलो देखून त्या सोम्याच्या आत्म्याच्या सक्तेन कशी अजपा विस्मिता आनी जातेली पिडेस्त गूण जातेले देव सारकीं कराटोबान धांवतले म्हण आमी आयकले मू आज तीच वाट आमकां आसा आमी आयकोवया देवाचें उतर निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 7वी वळ आमी आयकोवया एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 कितें म्हणटा आनी सरेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां तांकां दूख दितल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा 3 संगती हांगा आसात पयलें म्हणटा देव हांवें पळयलां दुसरें म्हणटा देव हांवें आयकलां तिसरें म्हणटा देव म्हाका कळीत आसा ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका प्रॉब्लेम येनासतना देव करिना प्रॉब्लेम आयिल्ल्या उपरांत देव आमच्या सांगात आसा एक पटी मोगाळ भावा भयण्यानो पळया थोडे मनीस शिदा उलयतात सत उलयतात वय उलयतना तांची उतरां कोडू लागोंक पुरो पूण तांच्या उतरां वरवीं तुमकां कांय वायट जायना जाता की कोण शिदा उलयता सत उलयता स्ट्रेट उलयता पळया त्या मनशा वरवीं तुमकां उतरां कोडू लागोंक पुरो पूण त्या मनशाच्या उतरां तुमकां कांय वायट बादाक केन्नाय करिनात पूण हांगा पळया देव पळयता आयकता आनी ताका कळीती आसा 3 संगती आसा तेका उतरां भितर संवसारांत आतां आमी सांगचे जाल्यार थोडे बरे मनीस आसात पाड मनीस आसात वय मू कश्ट दोगांक येतात येनात बऱ्या मनशांकी कश्ट येतात आनी पाड मनशांकी आतां अशें म्हणच्या बदलाक देवाक वळखल्ल्यांकी कश्ट येतात आनी वळख नासलेल्यांकी कश्ट येतात वय मू फरक कितें दोगांकी कश्ट येताना कोण देवाक वळख घाला पळय ताका कश्ट येताना त्या कश्टांत देव सांगात दिता आनी कोण देवाक वळखना पळय ह्या संवसारांत ताका जायल्लें पुरा तो दिता पूण कश्ट येताना देव सांगात हें फरक आसा तुका आनी म्हाका देवाक वळख घाल्ल्याक आनी वळख नासलेल्यांक हें फरक आसा तूं वळखताय वळखोन कश्ट येताना तो सांगात दिता वळख नासतना कश्ट येता ती तो सांगात
दिना बाकी पुरा दिता. फाटल्या दिसांनी थोड्या दिसां पयलें म्हाका कठीण ताप शेळ तकली फडाफड परत सुरू जालें. मागीर म्हळ्यार गरमी चड आसली म्हण थंडाय येयली चड जाली. थंडाय चड जातना सुरू जालें. मागीर म्हाका कोणें सांगलें प्रायवेट हॉस्पिटलाक गेल्यार मस्त पयशे जातात न्ही की तूं एक काम कर आतां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत बरे डॉक्टर आसात क्रिस्तांवांचे डॉक्टरी आयलात आनी हॉस्पिटल बरें जालां थंय वचूं म्हणलें पयशे उणें जातात म्हणून. हांव कालतेपणान आयकून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाक गेलो. थंय पयलें नांव सांगलें 10 रुपया दिवन चीट करीची. ती चीट गेली. मागीर अल्ली होगी म्हणल्यार रूम नंबर 7 थंय गेलो. एक 25 ते 30 वर्सां भितरलें भुरगें डॉक्टर. आनी हांव वयतानाच तें मोबायल घेवन अशें पोंदा पळोवन आसा. मोबायल घेवन अशें मोबायल पोंदाच पळोवन आसा. हांव वचून बसलो. पोंदा पळोवनच आसतना म्हणजे तेणें मुस्कारावर एक पळोवना अशेंच पोंदा दवरून ಏನು ಏನಾಯಿತು म्हणलें हांव म्हजे कश्ट सांगते आसा. ಜ್ವರ ಬಂದಿದೆ, ಊಟ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ಮಾತನಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ಸೊಂಟ ನೋವು, ತಲೆ ನೋವು, ते मोबायल पळोवन घेवन पळय हांव एक पिडेस्त. म्हजी आशा कितें आतां म्हजी एक आशा आसा न्ही पिडेस्ताची. ताणें म्हाका पळयची, ताणें म्हाका आपडीची, ताणें म्हजी BP चॅक करीची अशें म्हजी आशा आसा. पूण ताका आशा ना म्हाका पळोवची आशा, ना म्हाका आयकूंची आशा, ना म्हाका आपडूंची आशा, ना म्हज्या विशयान ताका कळीत जावची आशा त्या चेडवाक ना. मगळ भाव भयणीनो म्हाका ते बसले लागीं म्हाका सोम्याचो उडो आसलो. सोम्या तुवें कितलो पातक्यांचो मोग केलाय पूण ह्या संवसारांत मोग कितें म्हणून मनशाक कळीत जायना म्हणून. तेणें अशेंच पोंदा पळोवनूच लास्टाक म्हज्या मुस्कारवर एक पळयनासतना एक मात्री आनी एक शिराप बरोवन दिलो म्हाका. ना तें पळोवंक तयार ना, ना आयकूंक तयार ना, ना म्हाका कितें जाता ताका कळीत जावंक तें खुशी वरना. कित्याक तें लायन आसा. आमी फरक हांवें सोदून काडचो. एक मनशाचें काळीज ओडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की सुरेशपरची दया कितें, मनशाचें काळीज कितें पाद्र्याबान बरो आमकां दाखलो दिलो. जुदेव त्या पातकी स्त्रीक मारूंक हातांत फातर आनी नियमशास्त्र घेवन आसले पूण सोमी त्या पातकी स्त्रीक दाखोवंक दयांत भरोवन आसलो. कसो भरोवन आसलो? दयेंत भरोवन तो आसलो. मोगाळ भावा भयण्यानो आज ह्यो सोमी आसा पळय तुका म्हाका काकुळत दाखोवंक दयेन भरोवन आसा. देखून बाबा विक्रमानी सकाळच्या शिकवणेंत आमकां सांगलें खंत करचें आमचें काम न्ही. कोणाचें काम? देवाचें काम. फाल्यां सूर्यो धाडीची की नाका ताजें काम, पावस धाडीचे की नाका ताजें काम, चंद्री मेळची की नाका कोणाचें काम? आमी बेश्टें जाल्यार खंत घेवन आमच्या माथ्यार ओ मोड जाला सूर्यो घाल्याक आज येवना, गडगड आयलो पावस कित्याक येवना. आमचीं कामां कितें? आज मोगाळ भावा भयणीनो एक संगत उडास दवरा. तो तुका पळयता, तो तुका आयकता आनी तुजें सगळें ताका कळीत आसा. ज्या संवसारांतल्या डॉक्टरां बरी न्हय, इंजिनियरां बरी न्हय, शिकल्ल्या मनशां बरी न्हय, कोणाकी पळोवन वचना. पळया लोकांचो मोग खाली तेगांक आसा खंय. तेगांक मात्र लोकांचो मोग आसा. हे तेग कोण जाणात गी? एक सर्गींचो बाप म्हळ्यार जेजू आनी एक आवय बापय आनी एक तुमचो आत्मीक बापय आसा म्हळ्यार तुमकां देवाचें उतर दिता. या तेगांक सोडल्यार आनी कोणाकी लोकांचो मोग ना खंय. परमेश्वर और माँ का प्यार तो मुफ्त में मिल जाता है लेकिन बाकी सब प्यार के लिए आप चुकाना पड़ता है. बापायचो मोग, आवयचो मोग आनी सरेस्पराचो मोग, सोम्यांचो मोग तुका फ्री मेळटा. मेळटा की ना सांगा म्हाका. बाकी हर एक मोगाक कितें ना कितें म्हणून तुवें दिवनूच तो मोग घेवचें पडटा. वय की न्ही? बायल एक शॉपिंगाक आपण होरी नासतना तें तुका जानू म्हणून दी पळय. ताका साडी हाडी नासतना तें तुका मोगा म्हणून दी पळय. 4 वर्सां साडी हाडनाकात, कांय हाडनाकात. या तुमी बायलान स्त्रियान 4 वर्सां दादल्याक रांदून वाडी नाका तो मोगा म्हणटा गी पळय. काले म्हणी दिल्यार काले म्हणटात न्ही की बोथ सायड हांगा दिल्यार थंय येवचें. देवाचो वन सायड लाव, सोम्यांचो वन सायड मोग, आवय बापायचो वन सायड मोग. आवय बापाय हें कांय व्हड जावन पोशीत दीत म्हणून कांय तें चिंतिना. निस्वार्थ मोग आनी सोम्यांचो मोग ताजे प्रास. तुमी आयकलां न्ही इंग्लिशान 2 शब्द आसात, पार्ट ऑफ लायफ आनी आर्ट ऑफ लायफ म्हणून. कितें हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार जिंदगी में परिस्थिति बिगड़ेगी, ये पार्ट ऑफ लाइफ है, लेकिन बिगड़ा हुआ परिस्थिति में भी आपका मनस्थिति सही रहेगा, ये आर्ट ऑफ लाइफ है. परिस्थिती बिगडेगी जरूर. आमकां आमी देवाची भुरगीं जाल्यार कितलो तो भावार्थी जाल्यार ह्या संवसारांत कश्ट खंडीत येतली, पिडा खंडीत येतली, विघ्नां खंडीत येतली, दुस्मान
आसात सगळें आसा पूण एक उडास दवर कोणाचेर तूं पातयो आयलाय पळय तो तुका आयकता तो तुका पळयता ताका सगळें ताका कळीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो ही पातयेळी तुवें दवरतना तुज्या जिणेंत अजपां विस्मितां तुज्या कुटुंबांत विस्मितां तुज्या काजारी जिवितांत विस्मितां सगळें तो करता काली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो ती आंटी नांव कितें म्हटलें ती साक्ष दिवंक आयिल्ली काल तेज्जूबाई साक्ष दिवंक आयिल्ली न्ही तिणें म्हणलें हांव पडल्या उपरांत कोणीय ना म्हाका उखलूंक 4 पांयांनी तिणें म्हणलें 4 पांयांनी अशें कर ल्हान भुरग्या बरी हांव गेली कशें बरी गेली मागीर मदें तिणें म्हटलें चिंतुल्लें हें जालें म्हणून पूण जावं ना हांगा उबो आसा आयकलां तुमी चिंतुल्लें म्हजें जालें म्हणून पूण जावं ना जावं कोणें सोडूं ना ती ह्या प्रायेरी हांगा येता पळय त्या खातीर ताणें जावंक सोडूं ना तिजी सेवा आणखी बाकी आसा 85 वर्सां तिका जावंक पुरो आणखी तिजी सेवा बाकी आसा देखून जावंक सोडूं ना मोगाळ भावा भयणीनो तूं पडल्या रे उठल्या रे कितेंय तुका जाल्या रे एक पटी संवसाराची जाणवय आमकां समजना कितें म्हणून हांव पयल्या फावटी सौदी गेल्लो 1997 97 पयल्या फावटी कितें म्हणून कळीत ना खबर ना कांय ना सौदी एअरपोर्टान देवलो म्हाका बरी थानीक लागला ते फ्लायट पाकिस्तान वचून आनी खंय पुरा वचून ते गोवन गेले खंय गेल्यार म्हाका आनकी गोत ना खंय तावन गेल्ले म्हणून म्हाका उदक पियाची आतां सौदी एअरपोर्टांत पुरा अमेरिकन सिस्टमाचे पुरा एअरपोर्ट आतां उदक पिवंक ते उदकाच्या त्या कुलरा कडेन गेलां ते खंय दामचें कितें करचें कालें करचें कशें केल्यार म्हाका समजना अशीन पळयता तिशीन पळयता खंय कालें केल्यार म्हाका समजना लास्ट कितें करचें उठराशी खंय म्हणी एक दामलें अशें पायपांत उदक मुस्काराक मारलें पळय इतल्या मोठ्यांत सत्य सांगता पेटो उदक पेल्या बरी पियाला मागीर अशें करचें त्या एअरपोर्टांत वचून गोत्तू ना कालें करचें म्हणून कितें करचें वता खंय दामल्यार खंय जाता कितें पुरा बोलो हांगा तो हांगा लास्टाक पेटे पियेतात पळय तशें करून पियाला सौदी एअरपोर्टांत परिस्थिती एक घेता कश्टांची भारी कश्टांची परिस्थिती पूण त्या पुरा परिस्थितींतल्यान म्हाका कशें भायर काड हांगा तावन तुमचे मुखार आतां घट्ट नेट्ट फिट्ट उबो केला पळय कशें ताज्या आत्म्यान भरून ताज्या जाणव्यान भरून धैर्यान भरून पुरा म्हजी मूर्खपण काण पुरा म्हजे काल्या कश्टाची जिणी खाण कशें ताणें निट्ट फिट्ट घट्ट केलां पळय कित्याक त्या वेळार तो म्हाका पळयतलो म्हाका आयकतलो म्हाका म्हज्या भशेन कळीत आसा ताका तुमी कितल्या त्यागान कश्टान आयल्या ताका सगळें कळीत ताका सगळें कळीत आसा हांगा पाद्र्याक सांगता वयमू आमी सांगता तुमची मागणी मुखार हाडिनाकात विनवण्यो मुखार हाडिनाकात त्या सवा मुखार हाडिनाकात म्हणटा वयमू ताका कळीत आसा तिनात पाद्र्याबान कितल्यो तुमकां दामल्या रे हांवें कितल्या तुमकां दामल्या रे ताका कळीत आसा की ना कितल्या व्हडली लिस्ट आसा म्हणटा ताका कळीत आसा ना आसा की पळय लिस्ट आसा तर देखून मोगाळ भावभयणीनो संवसारांत परिस्थिती आयल्या रे आमकां भियोंक करचो आत्मो दिवंक ना म्हणटा आमकां कसलो आत्मो दिवं ना आमकां कसलो आत्मो दिला म्हणटा पळया आमी आयकुया तिमोथीचें 2 पत्र वचून 1:7 ओळ आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा आमकां कसलो आत्मो दिला पळया देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवंत आत्मो दिला मोगाळ आत्मो दिला आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला स्वनियंत्रीत म्हणल्यार समजता मग सेल्फ कंट्रोल संवसारांत कसली परिस्थिती आसूं दी भितरल्यान तुका एक शांती दिता तो तुजें सगळें चारीय कुशीन आनी माहोल कितें जाला पुरा पाड जाला कोणी मनशां तुजी नात तुवें भरोसो दवरलेली बरें तुका सोडून गेल्यान कोणी तुका नात जाल्यार भितरल्यान तो एक तुका शांती दिता भायलो खंयचोच प्रभाव तुजेर तो पडोवंक ही शांती तो तुका आनी म्हाका दिता सरेस्पर देव गेले कालच्या परच्या दिसा पाद्र्याबानी सांगला न्ही पदवेन वा बळान बघा तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन तुका आनी म्हाका ताणें कितें केलां भरला मोगाळ भावा भयणीनो भें कोणाक हांवें पयलें सांगलें न्ही की परत आनी उगडास करता गेल्ल्या हप्त्यांत तुमी कितें देवाक मानवचें करूं ना जाल्यार तुमकां भिरांत आसा की ना भिरांत आसा हांव आतां हांगा 10 दिसान हांगाच आसा म्हाका भिरांत आय म्हाका संदर्भच मेळो ना कालें करूंक संदर्भच ना देवान म्हाज्या ताज्या पासल्यान म्हाका कसो दवरला पळय 10 दीस जायत्यांकी दवरला हांव एकलोच न्ही आसात दैत्य आसात वय मू आमकां संदर्भ आसा की वायट करूंक पळया आदांव आनी सरेस्पर देव वय मू डेली सांजेच्या 4 वरार एकामेका मेळटले आनी उलयतले वय मू उलोवन तसले एक दीस हो घासपार येवंकूच ना कोण घासपार आदांव
तुमचो आप आनी कोण वो खंय आसा देव येताना लिपन बसला वो सोत्ते आसा ओलुल्ला माऱ्या तो जुजा कित्याक लिपन बसल्लो त्या दीस तेणे देवाक मानवोंचे करूंक ना देखून ताका भिरांत तुमचे मदें या म्हाका धर हांव सांगता केन्ना आमी सोम्याक मानवोंचें करिना पळय त्या दिसा आमकां भिरांत आसता आतां भितर येतानाच कोणें पळयलां गे कितें ही सांगाती तो सांगाती ओ त्या बिडीन एक म्हाका पळयल्लें ग्लास मस्तुली पयल्यार पळयल्लें तेणें तें आमकां भिरांत आसता नाजाल्यार आमकां भिरांत आमी मोगाळ भाव भयणीनो देवाक मानवची जिणी मेचोवची जिणी जियेतना भिरांत आसा की बिलकुल भिरांत ना बिलकुल आमकां भिरांत देखून आमी म्हणया बिंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू बिंबिरांत म्हाका ना खंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू पळया तेणें आमकां बळवंत आत्म दिवन बरें एक बऱ्या प्लेसीर आमकां बसें लागी बसोवना बऱ्या जाग्यार आमकां बसें लागी बसोवना बरें स्थानमान आमकां दिलागी दिवना ताज्या भुरग्यांक दिलागी दिवना तुमी कोणी म्हणे दिल्लींत गेल्यात की दिल्लीच्या आग्रा कोणी म्हणे गेल्यात की आग्रा हांव गेलां आग्रा हनीमुनाक वचोवना आनी ताजमहल पळोवंक हांव गेलो हांव बॉम्बे कंपनींत आसतना ते एक मिशन चक्की म्हणटा हॉटेलाची मिशनां थंय जातली तें खंयच्या हॉटेलाक आमी दिता म्हणल्यार आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन डेमो दिवंक आसलें 3 दीस आमकां ते रावोंक आसलें तशें हांव आग्रा गेल्लो आग्रांत तुमी पळयल्यार ते टांगा म्हणटात हय घोड्यांचे रिक्षा घोडो मुखार फाटल्यान ते टांगा म्हणटात घोडा गाडी म्हणा ह्या घोडा रिक्षा म्हणयत तशें एक नवे व्हंकल न्हवरो ती आग्राक हनीमुनाक वयताना तांकां ते कोण मेळ्ळो वो टांगासो मेळ्ळो खंय ताणें विचारलें कितले पयशे हांगा हांव ताजमहलाक वचोंक म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय फर्स्ट क्लास सीट 50 रुपये सेकंड क्लास सीट 30 रुपये आनी थर्ड क्लास सीटीक 10 रुपये म्हणलें खंय आका चाप जालें आजो आसचो टांगा आतां बसार ट्रेनीर प्लेनीर पुरो आसा वय मो सेकंड क्लास थर्ड क्लास फर्स्ट क्लास पुरो आसा हाजे टांगांत घाल्या बा फर्स्ट सेकंड थर्ड म्हणून ताणें विचारलें बारी उमेदीन न्ही सही बा फर्स्ट क्लास म्हणटा आतां फर्स्ट क्लास म्हळ्यार कितें तुजें स्पेशालिटी कितें गी म्हणून ताणें म्हणलें खंय बरो कुडको घेवन सीट पुसता बरी सीट पुसता आनी तुमकां अशें असल्या रोडार व्हरता न्ही की तुमकां एकच एक फोंड मेळना ताजमहलाक पावता वरेक कांय गडाबडा जायना आका 50 रुपये ही फर्स्ट क्लास बरी कुडक्यान पुसून दिता तुमकां बसूंक आतां सेकंड क्लास म्हळ्यार कुडक्यान बिडक्यान कांय पुशिना सीदा तुमी वचून डायरेक्ट त्या धुळींत बसाची आनी दडबडा ताजमहल पावता वरेक कितें जाता गाडी दडबडा फोंडांनी ती वेची म्हणलें ओके थर्ड क्लास म्हळ्यार कितें थर्ड क्लास म्हणटाना ताणें म्हणलें थर्ड क्लास सीट अशी की म्हळ्यार बायले सांगात हांव बसता तुवें टांगा धरीचे हांगा बायले सांगात हांव बसता तुवें हांगा टांगा धरीची तुमकां खंयची सीट दिला जिजून गोत्ता सागी फर्स्ट दिला की सेकंड दिला की थर्ड दिला आमकां फर्स्ट क्लास सीट जेजून मोगाळ दिला मोगाळ बाबडीनो आमकां ताजी भुरगीं म्हूण ताणें सांगलां वय मो आमकां कितें म्हटलां ताजी भुरगीं म्हटलां एक बळवंत स्वनियंत्रीत करता धैर्यादीक आत्मो दिलागी दिवना आमकां गिरेस्त काय नासतना पयशे नासतनाय जिवंक जाता की जायना त्या आत्म्याच्या सक्तेन जाता मोगाळ भाव भयणानो ते काली बाबा जिल्सनान ते कंतार म्हणलें ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೊಳು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೊಳು ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ताणें आमकां एक बळवंत आत्मो दिला मोगाळ भावने सर्गीच्या राजा पर्यंत पावचो आत्मो दिला पळया तुमी हांगा आतां इतलो लोक आसात वय मू आमी मागणें करता वय मू आमी आराधनी करता वय मू आनी देवाचें उतर आयकून आमी सत मानता वय मू तिना की इनाम आसा कोण मागणें म्हणटा पळय ताजें फ्युचर बांदित आसा देव तूं मागण्यार आसा जाल्यार तुजें फ्युचर कोण बांदून आसा देव बांदूनच आसा आतां तूं आराधन करता जाल्यार तुजे खातीर एक पूल तो तयार करता एक बुरूज तो तयार करते आसा मुखल्या दिसांनी त्या बुरुजार तूं चलोवन वेतली पूण तूं देवाचें उतर आयकून सत मानतल्या मदें आसाय जाल्यार तुजी सर्गार चडची निसण तयार जाते आसा एक दीस तूं त्या निसणी चडोवन सर्गार वेतलोय देखून मागणें करताय
अरदान करताय उतार ऐकून पळताय आत्म्याच्या बोळान आका तिनाकी प्रतिफळ आसा मोगाळ भावा भयणानो. मागणे आमचे व्यर्थ जायना, अरदान केल्लें व्यर्थ जायना, उतार ऐकून पळिल्लें व्यर्थ संवसारी लोकांक जावंक पुरो. आमी इतलो लोक पिशे म्हण दिसता जावंक पुरो, आमकां पळोवन हसतात जावंक पुरो, पूण आमचें फ्युचर देव बांदून आसा. आमचो बुरूज तयार जावन आसा, सर्गार चडचें आमचें निसण तयार जावन आसा. कित्याक आत्म्याचें रूप घेवन सोमी तुजें आनी म्हजें सांगात सदांच आसा. धैर्यादीक आत्मो तो कोणात हांव आयला, संवसाराचो आत्मो न्हय, तो बापात हांव आयला, सरेस्परात हांव आयला म्हणटा. 1 Corinthians chapter 2:12 आमी आयकुया. वो धैर्यादीक आत्मो खंय तावन आयला म्हण आमकां देवस म्हणटा. खंय तावन आयला आमी पळोवया. आमी घेतला तो आत्मो 1 Corinthians chapter 2:12 आमी घेतला तो आत्मो संसाराचो न्हय, संसाराचो न्हय, बगार देवातावन आमी जोडलेलो. आमी कोणातान जोडलेलो आत्मो घेतला. आतां तुमकां कितें समजता. एक संसाराचो आत्मोय आसा, एक देवाचो आत्मोय. आतां संसाराच्या आत्म्या प्रमाणे आमी जियेतना कितें जातलें, दिसान दीस आमी मरणाक तयार जाते वेतेल्या. देवाच्या आत्म्या प्रकार आमी जियेतना कितें जातलें, दिसान दीस आमी जिविताक तयार जाते. खंयच्या आत्म्या प्रमाणे जियेतात, खंयच्या आत्म्या प्रकार जियेतात. मोगळ भावभयणीनो पळया, धन की खुशी भी है, धन की खुशी भी है म्हणटात. धन की खुशी भी है और मन की खुशी भी है म्हणटात. धन की खुशी में अहंकार आएगा और मन की खुशी में शांति आएगा. कौन सा खुशी चाहिए. धन की खुशी में धन का भी खुशी है, लेकिन ये धन में अहंकार आ जाता है. मन का भी खुशी है, लेकिन ये मन का खुशी में क्या मिलता है, शांति मिल जाता है. आता पळया, मनीस पळया संसाराच्या आत्म्याप्रमाणे जियेतना जीव वाचता पर्यंत धन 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 करता. वय मग निमाणे मरणा पत्रिके कितें येता, निमाणे धना धनाले कितें जाता, निदाना. मरता बरें कितें, धना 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 धना, मागीर जाता कितें, निदाना निदाना जालें खबर. देखीन संसाराचो आत्मो दिसान दीस तुका आनी म्हाका खंय तयार करता, मरणाक तयार करता. पूण सरेस्पर आत्मो दिसान दीस तुका आनी म्हाका खंय तयार करता. पळय, देवाच्या आत्म्या प्रमाणे तूं जियेतना मागण्याक येताय, अरदानाक येताय, रेतीरीक येताय, वय की न्ही. हांवें बिल्ली ग्रामाचो एक ल्हानसो व्हिडिओ क्लिप पळयलो. बिल्ली ग्राम तुमी नांव आयकलां, देवाचो सेवक पाद्र्याबानी फाटल्या दिसांनी उडास काडलो. ताणें हेमकोंडा विशयांत दिल्लो एक ल्हानसो क्लिप हांवें आयकलें. तो म्हणटा हेमकोंडांत कोण आसात गी म्हूण तो सांगता. हांवें इल्लें इंट्रस्टान आयकलें, म्हाका आयकचें भारी खुशी. तो म्हणटा अन्य जातीचे अन्य धर्माचे ऑलरेडी आसतेले, तांच्या सांगाता हे मिसाक गेल्ले, मागण्यांक गेल्ले, रेतेरीक गेल्ले, सुवार्ता प्रगट केल्ले आसतेले. म्हजें उतार न्ही, कोणाचें उतार, बिल्ली ग्रामान सांगलें. अन्य जातीचे अन्य धर्माचे कशेय ते आसतेलेच. पूण मोगळ भावभयणीनो आनी कोण आसतेले, मागण्यांक गेल्ले, रेतेरीक गेल्ले, मिसाक गेल्ले, सुवार्ता प्रगट केल्ले तेय आसात खंय. कित्याक सांगा म्हाका. मागणें केलां, रेतेरी केला, मिस केला, सुवार्ता प्रगट केला, मन बदलूं ना. सारकें आयकून घेया. जितून सांगलां न्ही, मन बदलिल्ल्या शिवाय तुका आनी म्हाका सर्गीचें राज सगळें करता. हांगा मनीस सगळें करता. मन बदलूनचो वेळ येतना तो आपल्या खुशे प्रमाणे जियेता. देखून मोगळ बाबा म्हजी एक आशा आसा, हेमकोंड खाली उराचें म्हण केदाळारी. आनी मोगळ भावा भयणीनो पळया, संवसारी आसा, संवसाराचो आत्मोय आसा आनी देवाचो आत्मोय. दोनी आत्मे आसा गिनात, दोनी आत्मे आसात. आतां एक एक पटी पळया, मनीस दोन टायपाचे आसात. कितल्या टायपाचे मनीस, दोन टायपाचे मनीस आसात. थोडे मनीस तुवें कितेंय करतना कर कर, सगळें सामे आसा, कर म्हणटात. ते मनीस तुजे इश्ट म्हण चिंती नाका. थोडे मनीस देवाच्या आत्म्यान जे येतले मनीस तुवें कितेंय करतना ते विरोध उलयतात, नाका ते करनाका, ते सोड म्हणटात. अशें सांगले सगळे तुजे विरोधी न्हय. सारकें आयका. सगळें तुका कर कर म्हणटा तो तुजो इश्टी न्हय, आनी कितें तुका विरोध रावता करिनाका म्हणटा तो तुजो दुस्मानी न्हय. हांगा सारकें समजून घे, संवसाराच्या आत्म्या प्रमाणे जी येतलो तुका सगळें कर म्हणटलो तो विरोध करिना. देवाच्या आत्म्या प्रमाणे जी येतलो मनीस तुका केदाळार विरोध करतलो, कितें देवा विरोध वयता तो विरोधूच करतलो. आनी आमी करता. तुमी हांगा कोणीय देवाचें उतार आयकूंक येतलें. हांवें उतार दिवच्या मदें हांगा भितर गेल्या उपरांत देवाक मानवानातलें करता तें म्हाका खबर मेळ्ळ्यार हांव सीदा सांगता. सांगता की सांगाना, सीदा सांगता. आनी
आमचे थोडे लाईफ स्टोरी असतात वय मग थोडे घडीत असतात ही आम्ही कोणाय लागी शेअर करूंक नजो मोगाळ भाव भयणीनो कोणाय लागी कोणा लागी शेअर करीजे तुमचो आत्मीक बापाय आसा आत्म्या प्रमाणे जी येतात त्या मनशा लागी मात्र तुम्ही तुमची लाईफ स्टोरी शेअर करीत संवसारी मनशा लागी केन्नाय तुमचा लाईफाचो घूट आसा पळया जिविताचो घूट आमी शेअर करूंक कितें जाता केल्या जाणान गी 80% लोकांक ते आयकोनचे इंट्रस्ट बिलकुल ना 20% लोक ते आयकोन पटल्यान तुका मागीर ब्लॅकमेल करता पाद्र्याबानी ह्या विशयान पयलें सांगू ना गी एक संवसारी मनशाक तुज्या जिणयेची कुटुंबाची काजारी जिविताची खंयचे विशय सांगूंक वचनाका गुपित्त दवर पूण एक आत्मीक मनीस आसा देवाक मानवचो मनीस आसा ताज्या लागीं सांग कित्याक तो तुका सारकी वाट दाखयता तुम्ही बेजार करनाका जायतो लोक मागण्या घेता रितीरे घेता भावार्थांत आसा वय आत्मीक कोण संवसारी मनीस कोण म्हण सगळें सारकें आमी जाणा दयजी बाबा रिक्सानान एक देवाचें उतर दिलें तुमी आयकलां वय मू ताणें सांगलें म्हाका ल्हानपणानूच एक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवची संवय आसा म्हण ताणें सांगलें आयकलां गे तुमी ही भोव गरजेची तुका आनी म्हाका हांगा हॉल भरन लोक येता म्हण सगळीं देवाची न्हय ती सगळीं सरेस्पराच्या आत्म्या प्रमाणे जियेनात तांतो संवसारी आसात तिनात आमी हांगा भितर येवच्या पयलें कोण आसलें पयलें संवसारीत आसलें आतां त्या संवसाराचो आत्मो सोडून माडवून गुड्डवून आमी आतां देवाच्या आत्म्यांत आयलांक येवना आयला हांगा रेतीच्या हॉलांत तुमी आसूंक पुरो पूण संवसाराचो आत्मो कोणाक चलयता पळय त्या मनशाचेर केन्नाय भरोसो दवरनाका तुमकां एक जिणी पळोवन कळटा की कळना मनशाची जिणी ताजी साल आनी ताजी उतरां ताजें उलोवणें पळोवन तुमकां कळटा मोगाळ भावडीनो पळया जेजू आनी पेद्रू सांगाता बसून आसात वय मू सांगाता बसता बसतना पेद्रू कितें म्हणटा जेजूक तुवें मरचें नाका तुवें कुरीस वावोवचो नाका आनी तुवें रागात व्हरोवचें नाका म्हणटा वय मू जेजू कितें म्हणटा पट्टा प्रेरक आत्मा कसो पारखूचें देणें जेजूक पळया ताजे ताणें कसो सैतान उलयता म्हण जेजू पट्टा ताणें धरलें की धरूं ना ह्या वस्ती रितीन ती पाद्र्याबान सांगलें असले संदर्भ येताना तेंचो उतार तुमी वापरा म्हजे सरसेलो पयसर कोणी संवसाराचो आत्मो घेवन उलयता संवसाराच्या आत्म्याच्या बोळान भरला आनी तुमच्या लागीं उलयता तुवें कितें म्हणायचें म्हजे सरसेलो पयसर सैताना पट्टा सांगून सोडीचे कोणी जावं दी बायल जावं घोव जावं आवय जावं बापाय जावं कोणीय तो जावं परत वाच ते उतार एक परत ऐका आम्ही घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय बगार देवातावन आमी जोडलेलो बेजार करिनाका म्हाका इल्लीशी सत्त उलोवची संवय वय उलयता आळे ओ भाव विनय आसा हांव आनी विनय पोर च्या पियेतना उलोवंक बसल्या उलयताना आमी अशे रितीन देवाच्या उतरा विशयांतूच आमी उलोवन आसले आमी शेअर करनासतना ताणेंच म्हणलें आतां तो मुखार आसा म्हाका फटी न्ही पळय सतत उलयता ताणेंच म्हणलें ब्रदर ही पथकां आसात पळया दादलेय करतात बायलांय करतात म्हळ्यार स्त्रियोय पथकां करतात पूण दादल्यांची पथकां विंगड स्त्रियांची पथकां विंगड म्हटलें ताणें वय गी कशें गी म्हणून विचारलें म्हाका इंट्रस्ट जालें शिकोवन दिता म्हळ्यार इंट्रस्ट आसता पळय ताणें मागीर म्हणलें ब्रदर दादले बायलान पथकां करतात स्त्रियो भितरल्यान पथकां करतात म्हणून लागलो अरे आणखी इंट्रस्ट जालें म्हाका आतां कशें आसा ही बाय दादल्यांची पथकां बायल्यान स्त्रियांची पथकां भितरल्यान हें कशें म्हणटाना ताणें म्हणलें ब्रदर आतां भायल्यान म्हणल्यार चोरी वेबिचार मर्डर खुनी हें पळय कोणें करचें दादल्यान आतां भितरलीं पथकां खंयचीं भावा विचारतना मोसोर द्वेश आशा हें कोणाक अळे तुमीन सांगलें हांवें सांगूं ना हांव कांय सांगूंक वचना पळया कितल्या बरी शिकोण आयकूंक मेळ्ळी गी मेळोना पळया शिकोण दाराता म्हणूनच न्हय तुमचे तावन चड आमकां मेळटा आमी हेंच बरें कलेक्ट करचें हें भोव गरजेचें आतां तूं चिंत भितरली गी बायली आतां एक क्लास घेवया संवसाराचो आत्मो चलयता जाल्यार दोनीय आसतली मोगाळ भावबडीनो सरेस्पराचो आत्मो चलयता जाल्यार तुका भितरली ना बायली ना तूं मोकळा म्हणटात तूं गुजराती भाशेंत एकदम मोकळा म्हळ्यार फ्री एकदम फ्री कांय ना देवाचो आत्मो चलोवंक हर एक दीस मागा उठताय मो सकाळीं सोम्या म्हाका तुज्या आत्म्याच्या अधीन घे म्हजी जीब तुज्या आत्म्याच्या अधीन घे म्हजे दोळे तुज्या आत्म्याच्या अधीन घे म्हजे कान तुज्या आत्म्याच्या अधीन घे म्हजे पांय तुज्या आत्म्याच्या अधीन घे म्हण मागणें करा मागा सरेस्परा लागीं गेल्या त्या शिकवणे ते बाबा रिक्साना सांगला कोणाक जाणवाय ना ताणें कितें करचें देवा लागीं मागाजी आनी ताणें कशें मागाचें तेंय सांगलां मू
दिंबेर पडोन पडोन गांठी काळे जावन फुटोन रागात येयल्यार होड ना मैजे बरी हात उखलून वळोन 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 दोग जाणांनी हारोन आनी जोशान उंत दिल्ल्या बरी दिवंक पडल्यार होड ना पूण मागचें बंद करूंक नजो देवाचो आत्मो तुका दिंबेर पडयता देवाचो आत्मो तुका स्तुती करयता देवाचो आत्मो तुका मागणें करयता देवाचो आत्मो तुका विनवणी करयता देवाचो आत्मो तुका दान धर्म करयता देवाचो आत्मो तुका बरेपण करयता करयनातल्या शिवाय रावना बाबा विक्रमान बऱ्यांतले बरें न्ही काली ताणें उतार दिलें बऱ्यांतलें बरें आजी ताणें उतार दिलें काल ताणें बरें सांगलें एक दाखलो दिलो कोणाचो जाणात की गोलियाताचो काल आयल्यान तुमी आयकलां वय मू गोलियाताला की ढाल आसली वय मू ढाल ताणें कितें केलें ढाल वाहक दवरिल्लो वय मू आतां दुसऱ्या टायमार ढाल वाहक आयला की ढाल दावी थंय झुजोंक आयलो ढाल वाहक टॉयलेटाक गेलो म्हणलें ताणें ढाल वाहक खंय गेला ताणें म्हणलें ढाल हातींत आसली जाल्यार ताका मारूंक जावचें सारकें उतार एक एक फावटी आमकां दिली जबाबदारी आमकां दिली हत्यार आमी विसरात हांव म्हाका सगळ्या शिकवण्यात आसो रावना सच सांगता हांव तुमकां ताणें सुरवेर सांगिल्लें शिकोवण का बार जाता चिंतून चिंतून आसूं नासा आमी चिंतलें म्हाकाय देवान एक पवित्र आत्मो दिला त्या आत्म्याच्या सक्तीन जियेतना मात्र कोणेंय म्हाका वार करूंक त्या आत्म्याक सांडून जियेतना कोणेंय म्हजेर वार करीत कोणेंय म्हजी निंदा करीत कोणेंय म्हाका अपमान करीत कोणेंय म्हाका अटॅक करीत बऱ्यांतलो बरो दाखलो आजी ताणें म्हटलें देवाच्या आत्म्यान भरून कोणें सत मानला पळय ताका वगेर रावूंक ना म्हज्या बरी भरता मागीर भरोन येता सांगाचेच पडता बायलेचें जावं सोन्याचें जावं मायेचें जावं म्हाका दवरूंक जायना तें सांगाचेच आत्म्यान भरल्या मनशां बाकी दवरूंक जायना थोड्यांक राग येता ओ सांगता म्हणून सांगल्यार म्हाका समाधान ना सांगल्यार मात्र म्हाका नाजाल्यार म्हाका समाधान जायना देवाच्या आत्म्यान भरिल्लो मनीस मोगाळ भावा भयणीनो कसलेंय वायट अन्याय अक्रम ताका भितर दवरूंक जायना जुवांचे पयलें 15:4 वळी सांगता आमकां दिला बोळादीक आत्मो ह्या संवसारा प्रास श्रेश्ठ आत्मो कपटी प्रवाद्यांचेर खोट्यापणाचेर जैत वरचो आत्मो दिला म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो 1 John chapter 4:4 वाच पण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे समय आसा तो आत्मो संसार समय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक पाद्र्याबान एक बरें उतार सांगलें म्हाका ते भारी संतोष जावचें उतार ते पवित्र आत्म्या विशयांत कितें सांगतात पळय म्हाका भारी संतोष जावचो पाद्र्याबान कशें सांगलें पळया ते बियांल्या वेळार शिसांचो एक पोटी अभिषेक जालो पवित्र आत्मो दिलो वय मू उपरांत पेंतेकोस्ताच्या दिसा परत्यान तांचो अभिषेक जालो पवित्र आत्मो दिलो वय मू 2 पटी जाले परत्यान पात्मोस दिपांत जुवांक प्रत्येक आत्मो 3ऱ्या पटी अभिषेक जालो मोगाळ भावा भयण्यानो पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आसा पळय एकच पटी न्ही कितल्या पटी तूं देवाक मानवताय तितलो अभिषेक तुजेर देवनूच आसता जावं पर हर एक दीस तूं देवाक मानवताय हर एक दीस तुजेर अभिषेक हर एक म्हयन्यांत मानवताय म्हयन्याक अभिषेक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक एकच पटी न्ही कित्याक म्हळ्यार मोगाळ आमकां कसलो आत्मो दिला आमकां हर एक गिफार कोण पळोवचो हर एक लँक ते पाद्र्याप कशें ल्हान ल्हान संगती तुमी जाणात की कालची शिकवण आयकली तुमी सकाळींची ल्हान ल्हान संगती वर एक मोगाळ बाबडे ल्हान ल्हान शिस्त वर एक ल्हान ल्हान उतरांत आसली स्वता म्हाकाय कळीत नासलें कालची पाद्र्याबान तें शिकवण तें पुरा नियाळ दिलो पेद्रूच्या पत्रांत 15 पर्यंत न्ही 5व्या वासवरांत पावलू एकल्याक भाव म्हणटा कित्याक आनी एकल्याक पूत म्हणटा कित्याक म्हाका कळीत ना हांव शिकवण दिता वय म्हाका कळीत ना कालच्या दिसा पयल्या फावटी म्हाका कळीत जालें भाव कित्याक म्हणटा पूत कित्याक म्हणटा हांव कारार वेतना नाही दिल्या लेगीत म्हजें डिस्कशन तळें आनी एक सत उगडापें जालें भावा आज कोणाक आमी भाव म्हणाची कोणाक आमी आजी पाद्र्याबान सांगलें न्ही की जेजून खंय म्हणलें गो म्हणलें की ना वय मू कितें म्हणलें पळया आज आमकां देवाचो आत्मो चलयतना वो पवित्र आत्मो चलयतना ल्हान ल्हान संगती वळेक तो तुका आनी म्हाका कळीत करता ल्हान ल्हान पळय आमी ल्हान कामां करतना देवाक कळीत आसा की ना कळीत जाता की जायना धाकल्या खातीर जेजू सांपाल म्हणटा न्ही की ते वाचूनच काड मागीर हांगा पाटयो 1 Corinthians chapter 15:51 गी 15:58 वाच सोम्या ते काडची मिनत व्यर्थ जायना म्हणटा देखून भावानो थीर रावा दंडळ नाकात सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदून रावा सोम्या थंय रावन तुम्ही काढतात ती वावंट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हण जाणा जाया सोम्यान ते आमी काडटा ती वावंट केदींच व्यर्थ
तुम्ही आता 8 वरां बसतात वय मग थोडी प्रायेची आसात इल्ले बॅक पेन आसले आसात जाल्यार तुमी सोसून बसतात वय मग बसल्याचोय प्रतिबळ सोमी दिता की दिना खंडीत दिता मोगाळ भावा भयणान पळया हांव आतां सकाळीं हांगा 7:30 वरार येता येवच्या पयलीं हांगा पुरा मेज मांडून दवरलां कदेलां पुरा मांडून दवरलां झाड पसून नितळ केलां थंय रांदप जावन आसा सगळें तयार वेळार वेळार आमकां आसा वय मू आतां हें पुरा कोणें केलां म्हाका कळीत आसा गी पूण ताका म्हाका कळीत ना तुमकां कळीत आसा गी हें पुरा कोणें मांडून दवरलां कितें केलां पाद्र्यान हडोली उल्लेख केलो 4 वरार उठल्यांत वय मू सेवा दितेली कालच्या दिसा हांवें देवाक घर घातलें स्वामी आमी एसींत 10 दीस बसून आसा पूण त्या गरमेंत उज्या बरी आसल्या गरमेंत हांव पळयता सेवा दितेल्यांक आंग पुरा भिजोवन वस्तूर भिजोवन ती सेवा दिवन आसात पळयता हांव ही भयण 10 दीस जावन हांगा आसा तिजी धूव तापान वळवळटा थंय घरा ती हांगा सेवा दिवन आसा सोम्याचो मोग ही सोम्या थंय काडटा तुमी मेहनत ही करणे व्यर्थ ही जायना म्हणटा सोमी मोगाळ बाबा भयणानो कोणीय पळयना जावंक पुरो पूण एकलो पळयतलो आसा कोणाची दिश्ट ना कोणाची गम्मन ना जावंक पुरो एकल्याचे गम्मन आसा एकलोचे दिश्ट आसा आनी देवाच्या आत्म्यान आमी भरोवन करतना हर एकाचो प्रतिफळ तुका आनी म्हाका आसा आतां फाटी वचून परत्यान आयकुया ते उतर आमकां दिला कसलो आत्मो पळया सोम्यान शिसांक दिल्लो तो धैर्यादीक आत्मो कशें शिसांनी आज अजापां केली आमी आयकली वय मू कशें केलें त्या आत्म्याच्या बळान सक्तेन तांणी केल्लें पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्यांची त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे समय आसा तो आत्मो संसार समय आसलेल्या आत्म्या परस चड बळादीक आमकां कसलो आत्मो दिला बळादीक आत्मो देखून आमी पयलें एक उतार सांगलें आमी भिवन जेयतली न्हय आमी कितें करतली आमी राज करतली मोगाळ भाव भयणीनो ह्या देवाक ह्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याची सारकी वळख नासता हडोली फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यान सांगलें हांव आनी तूं आमी एकले न्हय एकसुरे न्हय म्हणलें वय मू कोण आमचे सांगात आसा म्हणलें पाद्र्याबान बाप आमचे सांगात आसा पूत आमचे सांगात आसा पवित्र आत्मा आमच्या सांगात आसा त्रिएक देवा सांगात आमी आसा देवदूत नात गी सगळ्या सर्गींची फौज सगळो सर्ग तुज्यानी म्हज्या सांगाता आमकां राखून आसा आतां हांगा बोवारी उज्याची हातांत उज्याची तलवार घेवन देवदूत तुका आनी म्हाका रक्षण ह्या वेळार दिवन आसा तुमकां दिसतात गी आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसता आमचो आत्मो पळयते आसा तें रक्षण आमच्या आत्म्यांक तें दिसता संवसारा प्रास कपटी प्रवाद्या प्रास तुका आनी म्हाका दोसूंक येवच्या देंवचारा प्रास तांचो मुखेली सैताना प्रास बळादीक आत्मो तुका आनी म्हाका ह्या वेळार प्रोटेक्शन दिवन आसा आत्म्यांक सगळें दिसता पूण कुडीक आमच्या कांय दिसना देखून आमी केन्नाय चिंती नाका तूं एक आत्म्यान चलयतो मनीस जाल्यार सगळो सर्ग तुज्या सेवेक आसा सगळो सर्ग तुका रक्षण दिवंक आसा एकलो तूं न्हय हांव एकलो न्हय तुमी केन्नाय चिंती नाकात हांव एकसुरी तूं आत्म्यान जियेतलो मनीस जाल्यार सगळो सर्ग तुज्या प्रोटेक्शनाक देवदूत मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आसात बाप आसा पूत आसा पवित्र आत्मो आसा आमी म्हणटा न्ही तें कंतार म्हाजे बारी पसंताचें कंतार तें राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंज्या देवान म्हाका अदीन दिला तुज्या कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्या म्हाका सेकी पावच्या ससान सर्गा दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या वायटा विघ्नान सांडी सकडा पायांतलो अवचित मोरनांतलो राखताय म्हाका पिडेच्या पासांतलो इणयेंत आनी मोरनान येतात मोजेर आकान बोगलेक आसाय सांबाळ तुज्या दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान देवचार आनी संसार सेकी कोटमारेकार खळा नासता मोजेर आसात झुजार तुजी ससाय नासल्यार ताळ्ळें तावसां पडल्यार दुस्मान म्हाका पैतीत पळे दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान आमी हांगा सकाळीं मागणें चलोवन व्हरतना पाद्र्याक दुदून पडी म्हणटात ते मागणें देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरींच्या देन म्हाका दिला तुज्या देबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सरींच्या देन म्हाका दिला तुज्या देबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आत्म्याच्या सक्तेन जियेतना सगळो सर्ग
तुज्या आनी म्हज्या आदाराक आनी सगळे दूत तुज्या आनी म्हज्या आदाराक मोगाळ भावा भयणीनो जावंक पण आमकां दिसना पूण ते आसात आनी सेवा आमची करनासत सकाळीं भावा विजयानी तो उल्लेख केलो कितल्या पावटी तुमची वाहनां एक्सिडेंटां जाली वय मू तुमकां चिंतूंक पुरो आमी मोराज आसले म्हण जाला जावंक पुरो वय मू पूण कांय म्हणी जाला गी कितलें अवघडां जाला न्ही गी आमीच फाटल्या दिसांनी आमी सांगला न्ही गी भाव रॉनी आसलो आमी आसले 4-5 जाणां एक स्कूटी घेवन बायल मिस अशी आयली अशी हांवें मारले न्ही गी 120च्या स्पीड हांवें चिंतलें स्पॉट म्हणून ती हांवें पोंदा गेली ताणें भाव साक्स ताणें जेजू म्हण पुराणे भाव मारलें स्पॉट जाली म्हण चिंतलें हांवें कार राव आमच्या भितर ती उठोवन घेवन इतली लांब न्ही गोली येता बरी उठोवन घेवन हांवें पयले सोम्याक अर्घा दिलें सोम्या मग कित्याक आपल्या सेवकाक तो लजेक पडोवंक पळय न्ही ताका सत म्हणटलो लजेक तें उतार म्हाज्या उगडास गेलें सोम्या तुवें म्हाका लजेक केलो मागीर बडा बडा बोव मारली कितलेंय बोव मारून काय करचें आतां सूख आमची जावन गेला मागीर त्याच भावान पुरा वचोन सगळें काम कर म्हाका भावा भयणीनो अरे हे पुरा देवदूतांचो आदार म्हजी गाडी लागची आसली म्हण चिंतून लागची आसा म्हणून देवाक पयलें गोत्ता की गोतना त्या भावाक पयलें धाडला देवान म्हजे सांगाता एंड्रूक तें उतार दिवंक सेवा दिवंक कांय अडकळ पळया एक देवाच्या आत्म्यान तूं जियेतना कसलें तो तुजे खातीर प्लॅन घाला येवजणे घालात मोगळ भावा भयण्यानो आनी आतां आमी कोणाचो आत्मो घेतला 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3:17 आतां तो बळवंत आत्मो देवाचो आत्मो सरेस्पराचो आत्मो तो कोणाचो आत्मो आमी घेतला पळोवया आतां हो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा खंय स्वतंत्र आसा इंडिपेंडंट म्हणटा आमी वय मो स्वतंत्र मोगळ आनी कोणाचो आत्मो हो आयच्या वाचमांत आमी आयकलें न्ही की अज्जपां करचो आत्मो विजमितां करचो आत्मो देंवचाराक धांवणोचो आत्मो सुवार्ता परगट करचो आत्मो भियांत आसलेल्याक भायर काडचो आत्मो दुबावतेल्याक भायर काडचो वचचो आत्मो कोणाचो आत्मो आमी केदार तुमच्या विजमीत बुध दिनार पदवेदार देव सस्नीक बाप शांतीचो कुंवर सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो देवांचो देव रायांचो राय धनयांचो धनी तो एकलोच अमर आनी सदांकाल अगम उजवडांत जिवंचो समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदव्या सर प्रभुत्व ताजे राज आनी ताजे अधिकार चलयता ओ आत्मो तो सगळो सर्ग ताका अधीन सगळे एमकोंड ताका अधीन आतां तुमकां एक विशय आतां हांव विचारता एकलो दुबळो धाकटो मनीस एकलो दुबळो मनीस पूण प्रामाणीक बिजनेसान पडला लॉस जाला सगळें चलवाला दुबळो पूण प्रामाणीक आनी एकलो ग्रस्त मनीस ग्रस्तकाय पूर आसा पूण ताजी नियत समान मस्त आसा ताजे लागीं तुमी कोणाची पार्टी घेतात न्ही दुबळो पूण प्रामाणीक वय मू ताजीच पार्टी घेतल्यार तो एक दीस उठतलो तो तुका आनी म्हाकाय उठयतलो वय मू वय की न्ही पूण ग्रस्त मनीस ताजी नियत पाड सारकी ना तो केन्ना जाल्यार तुका आनी म्हाका एक घात वयगी न्ही केन्नाय घातच देखून हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार देवाच्या आत्म्यान तूं जियेताय जाल्यार तुका प्रामाणीक कोण नितीवंत कोण खोटो कोण म्हणून न्ही कळटा मोगाळ भावा भयण्यानो हें सारकें आमी जाणा तेजें कोणाच्याय गासांत वचून पडचें न्हय कोणाचोय वचून आमी गुलाम जावचें न्हय देवाचो आत्मो चलोवचें कित्याक हें सारकें तुका तो जाणवाय दिता गिन्यान दिता आतां पळय हांव सांगता एक ल्हानशें घडीत दवरता तुमच्या मुखार 6 म्हयन्याचे भुरगें आसा म्हण चिंता कितल्या म्हयन्याचें 6 म्हयन्याचें आतां ह्या 6 म्हयन्याच्या भुरग्याक तें ल्हान आसतना घरचीं पोरां कुटुंबाचीं कितें म्हणटात ताजो गाल म्हज्या बरी ताजो नाक म्हज्या बरी ताजें कोपाल म्हज्या बरी हात म्हज्या बरी पुरा म्हज्या बरी म्हणटात वय मू आतां तो भुरगो व्हड जाता इल्लें व्हड जावन इल्लो पोखरी जाता पोखरी जाल्या उपरांत इल्लोसो चोर जाता मागीर इल्लो वेबिचारान पडटा मागीर एक जावं पुरो मर्डर या खुनी करता वय मू ते दळा कोणी म्हणी तेजो नाक म्हज्या बरी तेजे केंस म्हज्या बरी तेजे दांत म्हज्या बरी कोणी म्हणी सांगतात की ते दळा सगळीं सांगाता म्हणून मागीर कितें म्हणटा कितें खावन जल्म दिल्ले खंय बिणे कितें खावन जल्म दिल्ले म्हणटाना तुमकां कोण्णा की नाका पळय त्या दळा सोमी म्हणटा तो म्हज्या बरी ते दळा सोमी म्हणटा तो म्हज्या बरी तो ताज्या हातान घेता आनी तुका स्वतंत्र करता गुलामपण आसलें न्ही गी तुका खडता आनी स्वतंत्र करता मोगाळ भावा भयण्यानो 6 महीने का बच्चा चेहरे पर जीता है लेकिन 26 साल का लड़का चरित्र पर जीता है 6 महिन्याचे असताना तुझो मुस्कार पळोवन मोग करतात तूं 26 वर्सांचो जाताना तुजें चरित्र पळोवन मोग करतात देखून आमी खेदाळारी सांगचें
किसी के अभाव में, दबाव में, प्रभाव में नहीं जियो, अपना अच्छे स्वभाव में जियो। चेहरा इस संसार में रह जाएगा, लेकिन आपका चरित्र आपको स्वर्ग में ले जाएगा। स्वतंत्र तुझे चरित्र, चेहरा इंसान भूल जाएगा, लेकिन आपका चरित्र आपको स्वर्ग में ले जाएगा। आम्ही आता 6 महिन्याच्या भुरग्यां बरी जीवंक जाता की व्हड जाते रे ना, आम्ही स्वतंत्र जायची। कोणा थंय सोम्यांत आम्ही स्वतंत्र जायची। उडोली पाद्र्याबानी बरे उतार सांगले न्ही की त्या दळा जुदे वाचले वय मू बियांत पेले, आतां कोणाक जुदा सरी केले बरे पाद्र्याब थंय उलयते उलयते आसतना म्हाका थंय बायबल उक्ते करता थंयच्या कुशिनाक म्हाका उतार मेळ्ळे। पाद्र्याबान हांगा सांगलें त्या दळा शीस जुदे हांव भियेतले, आतां तुमी आतांच्या जुदे हांव भियेतात म्हणलें वय मू। म्हाका आतांचे जुदेव म्हणटना बायबलान थंयचे म्हाका उतार मेळ्ळें पळया। आतां आयका जुआंव सवांजेला वसर 19:15 बिवळ म्हाका मेळ्ळें। पिलात जेजूक पिलाता मुखार जेजूक कुर्सार मारूंक व्हरता ना लोक पुरा न्ही, लोक पुरा कुर्साय ताका काड ताका बाराबासाक सोड आका कुर्सार मारा म्हणटाना पळया तें कितें जाता पळया। पाद्र्याबान सांगता सांगतना म्हाका ती ओळ दिसली थंय। जॉन चॅप्टर 19 वर्स 15 वाच। पूण ताणी मारली बोबाट, खाड ताका कुर्साय ताका। पिलातान तांकां म्हळें, पिलात म्हणटा तुमच्या रायाक हांवें कुर्सांव गी, तुमच्या रायाक आमी कुर्सांव गी हांवें म्हणटाना प्रधान याजकांनी जाप दिली। कोणे जाप दिल्ली म्हाका ती जुदेव म्हणटाना पळय देवान म्हाका हेंचो उदार दाखयलें। याजक खुद्द म्हणटात आमकां वो राय नाका, कोण जाय म्हणटात पळय। चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना। ताणी पयलीं तेंच सांगलां, आतांय तेंच सांगून आसात, मुखारी तेंच सांगतले वो राय आमकां नाका, आमकां कोण जाय चक्राक उडयतलो तो जायची। चक्रा बड्डी आयकला मग चक्रा बड्डी, हां तांकां चक्रा बड्डीच जाय जाल्यार कितें करूंक जाता। देखून उडोली पाद्र्याबान सांगलें त्या काळ शीस जुदेवांक भियेतले, आतां पळया तुमी उडोली पाद्र्याबान सांगलें तुमच्या डिपीर कोणाक दवरला म्हण विचारलें वय मू। आतां आमचो एक देवाचो सेवक अंतरला वय मू, सगळे ताजे डिपी घेवन भोंवते आसात। म्हज्या वॉट्सॅपार सुमार जाण आसात। पळया न्ही आमचे सांगता जिवंत जेजू आसा की मेल्लो सेवक आसा। पाद्र्याबानी उडोवन विचारलें कोणाच्या डिपींत खंय आमचे म्हणे फोटो दवरूं ना, आमकां पळयल्यार जायना फोटो कोणें दवरूंचो। म्हाका चिंतूंक येयलें पाद्र्याबा सांगताना आमचे मुस्कार पळयल्यार लोकांक जायना आनी फोटो खंय दवरून घुंवतात। सांगा सत वय की न्ही, अळे वय खंय कितलें सत आसा पळय। हे सीधा सीधा सांगतात, हे मुखार मुखार सांगता, ओ म्हाकाच सांगता खंय आमचो कोण फोटो दवरून घेता सांगा। पळया ओ आत्मो सरेस्पराचो आत्मो सोम्याचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार मनशांच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तसलें एक शांती आनी समाधान आमी जोड घेता म्हणटा। कोणाच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें मनशांच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तसलें समाधान। फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 4 6 वाच। फिलिपी चॅप्टर 4 वर्स आनी 7 वाच। तवळ आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें, तवळ आमच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान, देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतलें। पळय होडोली पाद्र्याबान सांगलें हें समाधान आसा पळया, ही शांती आमी जोडटा पळय हांगा येवन, ही क्षणीक, ही तात्कालीक, हें परमनंट पीस मोगाळ भावा भयणीनो। हें संवसारी तुका संवसारांत तुवें घेवंक जायना, या तुवें संवसाराक दिवंक जायना। आतां आयका हांवें ही शांती जोडल्या जाल्यार हांवें तुमकां दिवंक जायना। हांव आतां हें उतार दितां पळया, तें आयकून सत मानल्यार मात्र तुमकां ही शांती मेळटा। हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां जी शांती हांवें जोडला ती तुमकां मेळा जी म्हणटा पाद्र्या पळय मू, ती केदळा मेळटा। एंड्रू गेरे शांती म्हण जेजू बरी दिवंक जाता गे आमी ना, कितें करी जी तुवें आमी दिलें उतार आयका जे सत मानी जे त्या दळा ती शांती परमनंट पीस म्हणटा आमी। अशी कोणाकी दिवंक जायना मोगाळ भावा भयणानो। कालच्या शिकवणे ती पाद्र्याबान सांगलें एक दाखलो दिल्लो ताणी। आमी आतां डे बाय डे देवाचे उतार वाचता आयकता, भावार्थांत आमी घट जायची की अस्कत जायची। काल बरो एक पाद्र्याबान दाखलो दिलो। आतां आमी कराटे क्लासीक जॉयन जाल्यार दिसान दीस आमची कूड घट जाता की मऊ जाता। एक्सरसायज करूंक जिम्माक वयता दिसान दीस तुज्या म्हजी कूड घट जाता की मऊ जाता। तर आमी ह्या भावार्थांत दिसान दीस घट जायची की मऊ जायची, घट जायची मोगाळ भावा भयणानो। आमी घट जायची। ह्या सोम्या सांगता संतोष बगीची, कितें बगीची
आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, बलिदान कालवारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे, समाधान हाडटा तुका दैवीक देणे सर्गीचे, दैवीक देणे सर्गीचे, तूं सोम्या म्हजो आदारांनी बरवसो जा जिणये वाटेर, तूं सोम्या म्हजो आदारांनी बरवसो जा जिणये वाटेर सांगात म्हजो. पळय, बलिदान कालवारीचे, अर्पण राया जेजूचे, समाधान हाडटा तुका आनी म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे. बापाचें देणें कोण? जेजू. बापाचें देणें कोण? पवित्रत्व. जायते फावटी पाद्र्याबान सांगलें, आदीं सांगलें, सर्गार तावन देवन आयलें. उत्तम देणें कोण? जेजू. उत्तम देणें कोण? आत्मो. तो दिता तुका आनी म्हाका शांती समाधान. हें शांतीतून जोडटा जाल्यार हें क्षणीक न्हय, हें शाश्वत आसतलें उरतलें. एक फावटी माय आनी सून, इल्लें माय सुणाक किरी किरी आसलें, किरी किरी जावन वता आसलें. एक दीस मायन एक आयडिया सांगली की सुनेक, अळे आज तावन आमचें घर आसा मंत्रीमंडळ हांव करता म्हणून. मंत्रीमंडळ म्हाका समजता न्ही. मंत्रीमंडळांत कितें करतात? पुरा पोस्ट वांटून दितात. खातें म्हणटा, खातें बदलावणे म्हणून म्हणटात पळय. मायन म्हणलें की मंत्रीमंडळ करता आनी पुरा हांव खातें वांटून दिता म्हणलें की ओके. एकल्याक पुरा आतां घोव आसा, पूत आसा, सून आसा, भुरगीं आसात, पुरा आसात न्ही, नंडो कोंड्यो पुरा. एकल्याक CM, एकल्याक PM, एकलो रक्षण मंत्री, एकलो आदाय मंत्री, एकलो शिक्षण मंत्री, एकलो आरोग्य मंत्री, एकलो दुडिवा मंत्री. पुरा मंत्री कितें केलें? ते पुरा घरच्या सांद्याक तेणें काम मंत्रीमंडळा पुरा वांटून दिलें कामां. निमाणें हिणें खंयचें काम घेवना. मायन फ्री आसा. सुनेन आतां किरी किरी आसचें कोणाक केदाळ्यारी. आवय आतां मंत्रीमंडळ सुरू जावंक कारणी कोण? हिंदू दोग जाणां. सुनेन विचारलें खंय, माय तुमी पुरा जाणांक वांटून दिलें खाता, तुमी कांय घेवना न्ही म्हणटाना तिणें म्हणलें खंय, हांव विपक्षांत आसा. विपक्ष. विपक्ष म्हळ्यार समजता की सगळ्या विरोध झुजोवंक विपक्ष. तिका म्हाका खंयचो खातें नाका. हांव कित्याक सांगता, आमी विपक्षांत केदोळ पर्यंत आसा पळय आमकां समाधान. खंयचो एक खातें घेवन ओगो बसल्यार मात्र तुका समाधान. एकच रक्षण मंत्री, शिक्षण मंत्री, या आरोग्य मंत्री, खंयचो एक खातें घे, त्या खात्यांत कितें जायचें तुवें फिक्स जायचें. सासूमाय बरी, हांव विपक्षांत रावता म्हणल्यार केन्नाय हें शांती, हें समाधान तुका म्हाका. पाद्र्याबान हडोली उल्लेख केलो, म्हाका त्या भुरग्याचो इतलो संतोश मोगाळ भावा भयणी, तो जॉयल म्हणचो तरणाटो आयिल्लो, त्या चलोवंक जायना. असो चलता, मुस्कार शिदाना, सारकें उलोवंक जायना. पाद्र्याबान उतार दिताना एक असलो संतोश ताका. हांवें म्हणलें, सोम्या म्हजे दोनी पांय आसूनी म्हाका इतलो संतोश जायना उतार आयकतना. ताका पांय ना, सारकें उलोवंक जायना. कसलो ताजे आसो, कित्याक ताका संतोश देवाचें उतार दिताना मोगाळ भावा भयण्यानो. हांवें चिंतलें, कितल्या तरणाट्यांक सोम्या 2 पांय दिलाय, ते नात. तो पांय नातुल्लो जाल्यार कान आसात म्हूण चिंतून आयकून, त्या कानांत आयकून कितलो संतोश भोगता गी म्हणून. मागीर ताजें हांसो पळोवन ताज्या बापाय लागीं नांव विचारलें. अंकल तुज्या पुताचें नांव घालें. तो म्हणटा जॉयल. ओ सामा नांव आतां कितें तो जॉयफुलच. नांव आतां कितें जावन आसा देखून हांवें सांगचें, तुमी सोम्या सांगाता केदार एन्जॉय जाल्यार तुमकां निमाणो दीस पर्यंत एन्जॉग्राफी करना जावची ना. कोणा सांगात एन्जॉयमेंट केल्यार? सोम्या सांगाता एन्जॉयमेंट केल्यार निमाणो दीस पर्यंत एन्जॉग्राफीची गरज बिलकुल बिलकुल पडना, बिलकुल पडना. तो खंयचो एक खातें घे, पवित्र आत्म्याचो खातें घे, या जेजू क्रिस्ताचो खातें घे आनी ओगे बस. शांती समाधान भरपूर तुका मेळटलें. हें समाधान, ही शांती. आतां तुमी आज चिंता घरा आसल्यात म्हूण चिंता वय गो बायला लडायकान पडते आसल्यात, ही शांती आसा गी, हे हांसो आसता आसले गी, हे उल्हास आसता आसलो गी ना. लडायकान पडते आसले ते, तूं वस गो वस रे म्हण जालें. पळय हांगा येतना कितलें समाधान, कितली शांती, कितलो उल्हास. कितले दीस गेला उडास वता की मागीर हें ना. पयरे गेल्ली गो रे तरे कितल्या बरें जालें. पयरे गेल्लो सायबा कितल्या बरें जालें. तूं यो कितल्या बरें जाता पळय. पळय शांती कशी उरता पळय, हें समाधान कशें उरता पळय. हें पाड जाता गी, हें पाड जायना, हें अळवून वचना, हें उणें जायना. ह्या शांतीत मोगाळ बाबडीन एक जायची तुवें आनी हांवें. संवसार कितेंय आसूं दी, कांय फरक, कितेंय आसूं दी, कसोय आसूं दी, आमकां तें कांय फरक पडना. कितली लढाई झूज झगडीं जावं दी, तुजे भितरल्यान एक शांती दवरता सोमी. हें शांती आसा पळय, हें चड जाणांक मेळना, जायत्यांक मेळना. मारामारी जावं दी, कोणाची मरणाची खबर मेळोवन दी, मरणाची खबर तो गेलो खंय वय की म्हाकाय वसोंक आसा न्ही, गेलो मगर खंत ना, रडणें ना, व्हडलें कांय टेन्शन ना.
कित्याक सकाळी भावान सांगला न्ही की आमी काय परमनंट आमी खंयचे नागरीक सर्गींचे नागरीक जाय हांगा सोडूचे नाका पयले दुबय पावचे पयले हांगा फ्लायट उडाचे की नाका हांगाचो टर्मार दुबय पावताय देखून मोगाळ भाव भयणीनो देखून आमी ह्या शांतींत ह्या समाधानांत एक जातना पळया एक उतार आमी आयको वेळ जालो रायाचें पयलें 17 सगळी वळयका कश्ट विघ्न अनवरां संवसारांत येवंक पुरो परिस्थिती येवंक पुरो त्या वेळार कोणी ना जाल्यार देव एक आदाराक येता म्हणटा पळया 1 King chapter 17 verse 6 वाच कावळे ताका सकाळी आनी सांजेर उंडो आनी मांस हाडून दिताले कोणाक म्हाका न्ही तुमी आतां चिंतला आतां कावळो येते आसा म्हूण पिक्चर पळयनाकात कोणाक गेली या परवाद्याक वय मग कोण हाण दितलो तुमचें मांस तुमकां हाण दिला की घेवन गेला तुमी सुकयल्ली मिरसांग हाण गेला की हाण घाला की घेवन गेला पूण देवाची कामां पळया कशी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार पळया येयल्ली प्रवादी देवाचो मनीस वय मू विस्मिता अजपा केल्लो मनीस वय मू आकाश रावयला मोडा रावयला उदका रावयला रायाक आनी जेजेबेलाक आप रायाक हालोवन दवरला परिस्थिती बिगडोवन दवरला पूण ताकाय कश्ट आयले ताकाय कितें आयलें परिस्थिती कशी पळय ताजी कोणी ना ताजी म्हणले कोणी ना सांगाताले प्रवादी ना कुटुंब ना कोणी ना कोणी नासल्या वेळार एकलो तुज्या आदाराक आसा एकलो ताजे कश्ट पळोवन नासलो मोगाळ बाबा कोण पळोवन नासलो सोमी सरेस्पर पळोवन आसा तूं आनी हांव कश्टांत आसल्यार तो पळोवन आसा आयकोन आसा ताका कळीत आसा ऐन परिस्थितीर तो तुज्या आदाराक येतलो पवित्रत्म्या रुपार कशें आज सोमी त्या शिसांच्या बियांत आसल्या आदाराक आयला तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येतलो हेंच भाग तुमकां मेळोवन दी आत्म्याच्या सक्तेन तुमी जियेया आनी चला हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.